गांवांत स्वागत आसा। ह्यो जे तुमकां बोब दिसता जावं ताका आमी म्हाताऱ्याची खमटी म्हणून वळखता, ही एक एन्शंट भरपूर ओल्ड अशी हो देवाचो जागो जे आमच्या जाणट्यांनी सांबाळून दवरलेलो आनी तो आतां आमी फुडले पिळगेक तसोच दिवपाक सोदता। आनी ही जी जागा आसा ही राखपा खातीर आमी हे फुडाकार घेतलेलो आसा। कित्याक लागून फुडें हळू हळू अशें दिसता की गोंयान सगळ्या कडेन झाडाची कत्तल चालू आसा, डोंगर फोडप चालू आसा, खुबशीं कन्स्ट्रक्शनां जावं डेवलपमेंटाच्या नांवार खुबश्यो गजाली चालू आसा आनी ह्यो आतां हळू हळू गांवांनूय पसरत चल्लेले आसा। आनी जे देवाचे जागे आसा ते देवाचे जागे आतां खंय तरी असुरक्षीत अशें जाल्ले आसा। आतां रिसंट आमकां एक नोटीस, पब्लीक नोटीस आमकां एक पेपरान दिसली जी आमकां बऱ्या मागप्यान दुरुस्ती काडून दिली। भावंक येवकार आनी आयज आमच्या वांगडा आमचे सातेरी मूल देवस्थानाचे अध्यक्ष आनी तेंचे पूर्ण मेंबर सदस्य आसा, तशेंच आमचे गांवचे पाळे गांवचे जल्मी जे आसा तेय आसा। आनी तेंच्यांनी तुमकां ब्रीफ करून सांगलें की ह्या जी आमी हांगा आयज ह्या स्थळाचेर येयल्ली आसा हो सारको पवित्र स्थळ आसा आनी ह्या स्थळाक खूब मान्यता आसा। जशे गांवचे सगळे जल्मी हांगा येता, गांवचे वडील जे आसा ते हांगा येता, देवस्पण करता, ही मातेऱ्याची घुमटी आमी म्हणटा। पूण हेका आनीक उल्लेख जाता तो म्हणजे शिरदनचो केव्स म्हणून। आनी हेजो असोय उल्लेख जाला की 7th and 8th एडीन ह्या इतली पुरातन हो जो स्थळ आसा हो इतलो ओल्ड स्थळ आसा। आनी ह्या स्थळाक मान्यता अशी म्हणजे आतां तुमकां जल्म्यांनी सांगलें की कशें देवस्पण जाता, पुनवेच्या दिसा जाता आनी कशें ते गडे आसा जावं बाकीचे जे आसा ती कशें वयता म्हटल्यार सभोंवतणी कशें ब्राह्मण आसा, ब्राह्मणाचें देवस्पण कशें आसा हें सगळें सांगलें। आयज अशें जालां की जशें तेंच्यांनी एक्सप्लेन केलें की रिसंटली एक पेपराचेर नोटीस आवट जालो आनी तितून अशें जालें की हो जो जागो आसा तो विकपाक काडला। म्हणजे अशें हितून आयज खंय ना खंय आमच्या स्थायीक लोकांचेर आयज बियाद पडलेली आसा की देवाचे जे जागे आसा म्हटल्यार ह्या जाग्यारूय आसा आनी ते सायडीनूय आसा खुबशे जागे हांवें विधानसभेनूय हे मांडलेले आसा। कारण आयज अशें आसा की कोण जागे आसा जागे विकता मागीर गांवचे जे देवस्पण आसा ते खंय ना खंय खंडीत जाता आनी मागीर गांवच्या लोकांकूय त्रास जाता, कोण विकले तेंकांय त्रास जाता, कोण घेतले तेंकांय त्रास जाता। सो अशें जावपाक जायना आनी तेकाच लागून आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा। आनी ऑलरेडी देवस्थान कमिटीन एक लेटर केल्लें आसा, हांवूय म्हाज्या सायडीच्यान एक लेटर करतलो कित्याक म्हाकाय तेंच्यांनी लेटर दिल्लें आसा। तेंच्यांनी ऑलरेडी मेल धाडल्या, तेंचे कितें कितें ह्या पॉयंट्स आसा ते सगळे बरोवन तेंच्यांनी मेल धाडलेले आसा जे नोटीस जे येयल्ले तेका। तशेंच जे स्थायीक लोकांचे तेंच्यांनी मेल धाडलेले आसा, ते तेंकां मेळपाकूय गेल्ले पण थंय त्या दिसा ऑफीस तेंचो बंद आसलें सो तेंकां मेळपाक मेळना। पण मंडे ते तेंचे मेमोरेंडम जे आसा ते सबमीट करतले। तशेंच आमच्या सायडीच्यान जशें देवस्थानाचे म्हाका लेटर येतलें त्या भशेन हांवूय म्हाजें जें मेमोरेंडमूय सबमीट करतलो, जें करून आमकां म्हटल्यार हो जो स्थळ आसा आयज तुमी पळयता आसतलो तो प्रिजर्व जावपाक जाय, प्रोटेक्ट जावपाक जाय आनी कन्जर्व जावपाक जाय। खंय ना खंय आमकां अशें जे पुरातन स्थळ जें आसा ते देवाचें स्थळ आसा, थंय कितल्योश्यो मागणी जाता आनी भाविकांचो श्रद्धा जी आसा ह्या स्थळाचेर आसा। तुमी पळयता आसतली कितली ओल्ड जी आसा केव्स। आतां म्हाका थोड्या जाणांनी अशें इस्ट्रोलॉजिजान अशेंय म्हणून सांगलें की ही पांडवांची बसून केव आसपाक शकता म्हणून, पूण आजून पर्यंत हेजेर कांय रिसर्च जाल्ली ना। सो हांवूय ते एक्झॅक्ट